बाबा भयणो सगल्यांक देव बरो दीस दिवं तुका आनी माई मोगाचो येवकार ह्या मिसाच्या बलिदानांत आयचें मिसाचें बलिदान हे दिसा पयलें आमचे सगळे मूस वाजोवपी बाबा भयणां भेटयतात मानांक सांता सिसिलियाक तशेंच आज वाडदीस समारंभता आमचो याज्ञीक भाव फादर जुझे सिरिल रॉड्रिगीस तशेंच वाडदीस समारंभतात कीथ फेर्नांडीस आंतोनियो आझवेदो सिसिलिया फेर्नांडीस सॅम्युएल फेर्नांडीस सिल्वेस्टर रॉड्रिगीस हे आमच्या बाबा भयणां पासत आमची मागणी आमी बारुया बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सवे आसूं प्रितीच्या बाबा भयणीनो दोर मिसाचें बलिदान दिनवासनेचें बलिदान आनी देवाक आमची दिनवासने आमी उबारता देवान आमचे सवे ओतयलोल्या सोबार बेसामां बसत आनी हे मोनान आनी ह्याच मोनान जेन्ना आमी हांगासर आयच्या दिसाक एकठांय जाल्या देवाक दिनवासुया आनीक एकदां सगल्या देण्या पासत आनीक हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया आनी दूख धरून आमच्या पातकाचें भोगसणें मागून आमी बरोबर म्हणुया हांव पातकी आनी तुमकां म्हजो सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारलें वायट आदारान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासो तागेर सदांच वाय मारी सगळ्या दुदांक आनी भोगतां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्त्र देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर परवेदा देव आमची काकलूट करूं आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन Krista
परतुया. देवा आमच्या बापाव बागिवून सिसिलाच्या समोरणा दिसा आमी करता त्या मागण्यांक दयाळपणी कान दी. जेसूच्या नांवा पासत कोश्ट दोग सोसूंक आमच्या पुर्वजांक संतोष भोगतालो. त्याच संतोषान आमची काळजां बरो नासत्याक आमच्या दिसा दिसाचे कोश्ट जेजूच्या मोगान सोसूंक आमकां कुरपा दी. अशें जिविताच्या सगळ्या घोडीतांनी तुजी वाखाणणी करूंक आमी पावूं. आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सशनांक. आमेन. दानियाल प्रवादाची पुस्तका वयले सुरवात. जुदेव राजा जोकिमाच्या राजवटकेच्या 3ऱ्या वर्सा नाबुकदनेझरा बाबिलोनाच्या राजान जेरुसाल्याक आक्रमण केलें आनी ताका वेढो घालो. सोर्वेस्पोरान जोकिमाक जुदेवाच्या राजाक ताच्या हातान दिलो आनी तेच बरोबर देवाच्या मंदिरांतल्यो थोड्यो वस्तू. ताणें त्यो वस्तू शिना देसांत व्हेलो आनी आपल्या देवाच्या थेव्यान दवरल्यो. रायाल वो कुलीवंत गोराब्याची इस्रायलांत थोडे भुरगे विचून काडून राजान आस्वेनाजाक आपल्या मुखेल हिजड्याक हुकूम घालो. तांकां कुडीचो कसलोच ओगूण आसूंक फावो नासलो. ते जावंक जाय आसले रुपेस सगळे जानवायेन भरलोले. सगळ्या वस्तूंनी घडलोले. तशेंच गिन्यानान हुशार आनी राजमहालांत सगळो वावर करूंक उपकारता तसले. आस्वेनाजान तांकां काल्द्याकारांची भास आनी सोरोस्पोट शिकोवण दिवची जाय आसली. तांच्या दिसपट्ट्या उदोर वसनांक आपले रायाल मेजा वयले जेवण आनी सोरो दिवंक म्हूण राजान थारायलें. 3 वर्सां तांकां शिकोवण दिवचें आसलें. त्या उपरांत राजाच्या सेवेक ते लायक जातले आसले. तांचे मदें जुदाचे कुळांतले दानियाल, अनानाज, मिसायल आनी आजार्या आसले. राजाचें जेवण खावन आनी सोरो पिवन आपूण बोस्टोना जावंक दानियाल वावुरतालो. आनी देखूनच आपणाक ह्या विघ्नांतलो वाटाय म्हूण ताणें मुखेल हिजड्याक कोडे मागलें आनी देवाची कृपेन हिजड्या कडच्यान ताका बरें उतर मेळ्ळें. पूण ताणें दानियालाक शिडकायलो, हांव म्हज्या दोनयांक राजाक भियेतां. ताणें तुका जेवण आनी सोरो थारायलां आनी तुज्या पिरायेच्या दुसऱ्या भुरग्यां परस तूं तर भागलोलो दिसशी जाल्यार तुका लागून राजा फुडें म्हजो जीव संकटांत पडटलो. हें आयकून ज्या राजकोड्याच्या हातान मुखेल हिजड्यान दानियालाक, अनानाजाक, मिसायलाक आनी आजार्याक केलें तांकां दानियालान वळोन म्हणलें, 10 दीस तुज्या सेवकाची तूं परिक्षा कर आनी ह्या 10 दिसांनी फकत तरकारी खावंक आनी उदक पिवंक आमकां रोजा दी. उपरांत आमच्या तोंडाक पळय आनी तशेंच राजाच्या मेजा वयली जेवतल्या भुरग्यांची तोंडां पळय. मागीर तुका दिसता त्या प्रमाणें तूं आमकां कर. तांणी सांगलोलें तें ताणें मानून घेतलें आनी 10 दीस तांची परिक्षा केली. 10 दीस जाल्या उपरांत ते राजाच्या मेजायलें जेवण भुरग्यां परस जिवान आनी रुपान ओदीक बरें आसलें. म्हणटच राखणदारान तांचें नेमलोलें जेवण आनी सोरो काडून
तांकां तोरकारी दिली आनी ह्या चौगां तरणाट्यांक देवान सगळी तोरेची जानवाय आनी गिन्यान दिल्ली. पूण दानियेलाक मात कसले जिन्सा वा दर्शनाचो आनी स्वप्नाचो अर्थ दिवचें देणें आसलें आनी राजान शिकवण दिवंक नेमलोलो काळ भरतोच मुखेल हिजड्यान ताका नबुकदनेस्सारा फुडें हाडलें. राजा तांचे कडेन उलयलो आनी दानियल, अनानास, मिसायल आनी आजार्याक हांचे सारको सगल्या तरणाट्यां मदें आनी कोणूच मेळोंक ना. म्हणटोच त्या राजमहालाचे सेवक जाले आनी कसले जानवाय आनी विवेक विशीं राजान तांकां प्रश्न केलो जाल्यार तांचें आयकून राजांतले पारखी आनी मोन राष्ट्रां परस ते 10 पावटी अदीक हुशार आसले. देवाचे उतोरे. देवाचे बरोबर. आमचो जबाब जावन दी. मान आनी गोडवीक तुका सासणाच्या सासणा. परतून म्हणुया. मान आनी गोडवीक तुका सासणाच्या सासणा. सर्वेस्परा आमचे पुर्वजाच्या देवा, आमी तुजी स्तुती करता. मान आनी गोडवीक तुका सासणाच्या सासणा. तूं वैभवी आनी पवित्र, नांव व्हड जावं. मान आनी गोडवीक तुका सासणाच्या सासणा. आमचो जबाब. मान आनी गोडवीक तुका सासणाच्या सासणा. तुजी पवित्र मोहिमेची मंदिरांत आमी तुजी स्तुती करता. सोकटा वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणा. तुज्या राजाच्या सिंहासनार आमी तुजी स्तुती करता. सोकता वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणा. जबाब. मान आनी गोडवीक तुका सासणाच्या सासणा. तूं सोमदिराचो थाव घेताय आनी केरुबीन वयर बसलाय. आमी तुजी स्तुती करता. सोकता वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणा. आमचो जबाब. मान आनी गोडवीक तुका सासणाच्या सासणा. अंतरोलाच्या मळबार आमी तुजी स्तुती करता. सोकता वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणा. आमचो जबाब. मान आनी गोडवीक तुका सासणाच्या सासणा. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय. जागृत रावात, तयार रावात. तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकलोत. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. दोर्म पेटेंत आपलें दान देणें घालताली ती आस्तीक मनशांक जेजू चोत्रायेन पडयली आनी कोण एकले गरीब विधवेकूय 2 सुपुल्ले दुडू घालतना ताणें पळयलें आनी म्हणलें, हे गरीब विधवेन सगल्या परस अदीक घालें म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. तर हांणी समेस्तांनी आपणाक ओगळें आसलें तांतलें समर्पण केलें, पूण हिणें आपणाक उणें आसलें तांतलें आपल्या जेवणा खाणांक निबेल जाय आसलें तेंय घालें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्ता. दान घालप, दान दिवप ही आमच्या धर्मा मदें एक उंचा मोलाची वस्त.
प्रॅक्टीस वो कास्टम आमच्यांनी म्हणूं येता. आनी दान आमी दिता तेन्ना जायते फावटी घोडे वेगवेगळे चिंतप वो चिंतना म्हज्या मनान येतात. आनी आज जें कितें चिंतप जेजू आमचे मुखार दवरता, शिकवण जे आमचे मुखार दवरता ती खूब उंचा मोलाची. आनी ती हे भाशेन जायते फावटी घोडे हांव दान घालतां, म्हाका दान दिवंक जाय बिकॉज आय वॉन्ट टू गीव. जायते फावटी हांव दान घालतां, तो म्हजो कायदो म्हजो धर्म म्हाका सांगता तुवें दान दिवंक जाय त्या पासून हांव घालतां. पूण जेजू आज शिकवण दिता ती म्हणटा आपल्याक उणें आनी ना करून दुसऱ्याक दिवप. आमच्या मनांत आनीक एक तरेचो चिंतप आसा. जेन्ना आमी दान दिता तेन्ना जायते फावटी हांव एका मनशाचे कडल्यान घेता आनी दुसऱ्या मनशाक दिता, पूण नांव हांव म्हजें घेता, म्हजें नांव काडलेलें जाय. बाबा भयणीनो, आज जेजू आमकां सांगता ते विशीं आमी लक्ष घालुया. आनी जेन्ना आमी दान दिवंक वेता दुबाबा विरेत हे विधवेक कोणेच पळोवंक पासून ना, पूण आपलें दान घातलें आनी गेले. देवाच्या पुतान तिका पळयली, देवान तिका पळयली. बाबा भयणीनो, आमी आमच्या जिवितान कोणाकूय दान दिवंक वेता तेन्ना आमी व्हडली तुरतुरी गाजोवची न्हय, बोबाट करचो न्हय, पूण हे विधवेची आमी देख घेवया. ती ल्हानपणी आयली, ओगेपणी ती आयली, दान घातलें आनी ती कडसरून गेली. आज आनीक आमच्या जिवितान आमी जियेता तेन्ना असलेच तरेचे ल्हानविकाय, असलेच तरेचें ओगेपण आमकां फावो कर म्हूण ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमकां बळ आनी कृपा आमी मागुया. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पविदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोयनीक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा, तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटयलोली देणी पवित्र कर. सिसिलिया, तुजे भोगतिणीचें काळीज तुज्या मोगान इतलें लासलें. ह्या मोगाचे बोलान तिणें आपल्या कुडीच्या सगळ्या वळवळ्यांचेर जैत व्हेलें. त्याच मोगान आमचीं काळजां पेटय म्हूण आमी तुजे लागीं ओत्रेकून मागता. तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक घालता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान ताचें मरण आमी समरुमता. जिव्या बाबडतान ताचें पुनर्जिवनपण परगोडटा. तीर बोरमाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक ओत्रेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें मोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. Bavartaso gut purgotuja. Tuža kurzani monor život podavoj, tuve nam kazoli somja. Som staraža, sobonara, am žili soboko. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवून बापा, फिलीप आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. मुखवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागेवंत झुजे दिसोपती, बागेवंत धर्म दुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सशनांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे आमच्या बापा, बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां ये, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां आतांलें पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशान रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुटीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक सुटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सशनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी.
की देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती हे शेलेच्या जेवणाक आमकां आपयले अंते पासून आमी सगळीं सुभागी सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका चित्रांत म्हाका भलायकी मेळटली सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा सिसिलिया तुझे रोग साक्षणीक तुझे सेवेंत विस्वाशी आनी कोस्टांत मोरनांत
जंय ती वोन तुवें केली आमी शेवलां त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसा दिसाच्या आत्मीक झुजांत घोट आनीक जंय ती वोंत कोर ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सर्पदवेदार देव बाप आनीक पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचें बरोबर.